ते फाटी वॉर्ड नंबर 10 दांदोरा मुरिडा आरिबान वचलोले आनी मेजॉरिटी वोटान जिखलोले बी हे फाटी हांवें बेवसा बसवला एक्चुअली रेडी वोट जावपा आहलोले बेवसा बट ते चेंज केला आनी ते जनरल केला सो म्हाका लोकांक जायत फोन करून सांगिल्लें जायत एप्रोच जाली तूं कित्याक बॅक सोदताय हाड कित्याक येता तूं मुखार वच म्हूण आमी आहाय मुगो सपोर्ट तुका बट वी हॅव टू कॅम्पेन तेच थोडे जाणांक म्हणून जायना ते आमगे कॅम्पेनींग आम जाते भाशेन आम केला सो हांवें चॅलेंज एक्सेप्ट केली एंड कॅम्पेनींगूय हांवें जायत केलें जायत भाशेन लोकांक जायत मेळ्ळे लोकांगे पॉझिटिव्ह आन्सर्स बी मेळ्ळे म्हाका लोकांक पॉझिटिव्ह आन्सर्स मेळ्ळे बट एट दी एंड इट इज द इलेक्शन इट इज बिटवीन 3 of us so you never know who will win. I did my best. I didn't take any board people with me for campaigning. I did my campaigning with my relatives and my neighbor. आम चौक ते चौक जाणांमध्ये आम कॅम्पेनींग केलें सो म्हाका ओके पॉझिटिव्ह मेळ्ळा. ते इलेक्शन चालू आसा सध्या कितें जाला आतां सध्या 550 वोटींग जाला आनी तशें 550 जातलें टोटल अशें 700 जातलो टोटल वोटींग. ओके जर वॉर्ड नंबर कितलो हो आनी खंयचे तूं रावलो तूं जेलो वॉर्ड नंबर 11 दिवसा वॉर्ड कशें दिता आज कशें आसा आज सध्या आसा बरें चान्सीस आसा म्हाका येवपाचे परत येवपाचे हितून 3 जाणां आसाय 3 जाणां भितर म्हगेले विक्ट्री ही निश्चित आसा 100% विक्ट्री आसा हे सगळे गांवचे लोक आमचे पळय आहाय सगळे म्हजे फाटल्यान आसाय कॅथलीक भाव आसाय आमचे देसाय हिंदू आसाय सगळे म्हजे फाटल्यान आसा म्हगेली विक्ट्री निश्चित आसा. वॉर्ड नंबर कितलो आनी तूं नांव कितें विशाल शाबुदेसाय. कितें दिसता आज हे इलेक्शन आज आयची इलेक्शन आमचे सकाळच्यान कशें जालें आनी आतां सकाळचे भरपूर आमची गर्दी आली लायन लागली रस्त्यार पण लायन लागली पण मागीर हळू लायन ती काबार जाली आनी आतां सामकी स्मूथ चलता. वॉर्ड नंबर 14 आमगेलो विदेश बाब आनी हितून पावना सारको हायेस्ट मागीर स्वता एक पयलें हायेस्ट लीड येतलो हे मागीर सारकें ओपन चॅलेंज एक स्वता कळ्ळें न्हू सो कांय दिकोना आनी हेरूय तुका आमगेले सगळें बरें आसा म्हाका फायदो आसा गोवोरमेंटाचेर आनी जे एश्युरन्स दिलां पोस्ट सीएमान आमगे येन ब्रेस्ताराक 4-5 मिटींग केल्या तेजेर लोकांक आनी एक थँक मेळ्ळो म्हणजे लोकांक एक विस्वास दवरलो गोवोरमेंट आमचे पासत बारीक लोकां पासत समाजा पासत कितें करता म्हणून जरूर आमी डेव्हलपमेंट फाटीं 5 वर्सां म्युनिसिपालिटीन केलां ते आतां न्यू पॅनल आमगे बाब विदेशा हेजेर लिडरपणाचेर आमी ह्या म्युनिसिपालिटी मुखार वता शुअर 100% आमगे 8-10 सीट आमगे कन्फर्म ना सरकारान चड हिंगा ध्यान दिवपा जाय आसलें लोकांक हिंगा इतलें आतां तुवें पळयलां आसतलें हँडिकॅपा ते कसले त्रास जाता ते पूण सरकारान हेजेर ध्यान दिवपा तें चड चीफ मिनिस्टरान डोर टू डोर कॅम्पेनिंगाक ध्यान दिलां सो अशें करून हे प्रकारान अशी कशें चलतलें फुडाराक कितले त्रास जाले हँडिकॅपा व्हरपाक तुवें पळयलां आसतलें 4 मनीस हिंगा धरपा जाय हिंगा ते वचपाक हे पासून स्लोप पासून सारको ना केलोच ना करून घेवपा जाय आसलें पयलें सरकारान तेजेर कांयच ध्यान दिलें ना लोकांक त्रास जाता तशें केलां करून दवरलां इलेक्शन जाल्यार पुरो बाकीच्यान ते येवन कशेंय वोट मारून वचपा जाय पूण तेंगे काम जावपा जाय बट हें केलें तें सारकें न्हू कित्याक अरेंजमेंट ते भशेन करूंक जाय आसलें. अरेंजमेंट इज व्हेरी पुअर. Arrangements are okay. We have put adequate arrangements, adequate staff at all the booths. Besides that, we have patrolling teams. We are patrolling the area and dominating the area. Situation is peaceful, and I hope, I know that there will not be any problem. सर अभी तक कुछ ऐसी घटनाएं घटी है? There has not been any complaint, and police is doing their duty very seriously. And we have sufficient force on the ground. सर अभी तक कितने बूथ पर आपने विजिट किया है और कैसा है रिस्पांस में? I have visited most of the booths. Response is very good, and staff is good. They have been all their requirements have been taken care of, especially masks, gloves, sanitizers, and their other food requirements. Everything has been taken care of. All the polling booths, they have all the arrangements for toilets and for drinking water and everything.